इश्यू आसलो युनायटेड बालदरात युनियनाचो आनी जो आमी इनडेफिनेट स्ट्रायक हांगाची जी आमी कॉल केल्लो तेज्या अनुशंगान कालच्यान आमची सीएमा कडेन मिटींग जाता जाली काल जाली आनी सीएमान एक आमकां एक जें नोटिफिकेशन काडून एक जें फिगर दिल्लें म्हणजे 12,000 वाड करून 12,000 ड्रायव्हरांचो पगार आनी 5,500 जो एटेंडंट पगार आसलो तो 500 रुपया वाड करून 6,000 हें फिगर आमकां मान्य ना म्हणून सांगलेलें तेज्या खातीर परत एकदां आज सीएमान सांगलें एक्रॉस द टेबल बसून आमी कितें आसा तें सोडोवया त्या प्रमाणे आज सकाळीं मिटींग जाली सीएमा बरोबर तितूर सीएमान जो एटेंडंट आसा तेंच्या पगारान 4,500 रुपया वाड करून तो 10,000 पगार केल्लो आसा तशेंच जे आमचे ड्रायव्हर आसा जेंचो 11,000 तेंकां पगार मेळटालो आज 6,000 तेंची वाड करून तेंकां 17,000 हो पगार तेंकां दिल्लो आसा आनी बाकीचे जे आमचे प्रश्न आसा ते सगळे म्हणजे जॉब प्रोटेक्शनाचो आमी मागलेलो बँकेंतल्यान तेंकां ते पगार मेळचो बाकीचो तेंचो इन्शुरंस पी ऑफ तेंकां जो मेळपाचो आसा ते सगळे मेळच्यो फेसिलिटीज हेच्या खातीर जी आमी मागणी आसली ती सीएमान सांगल्या सगळें पूर्ण करुया कोणाक पयलीं कामावयल्यान काडून उडयला तेंकां परत घेवया आनी जेंचो लाँग पेंडींग सॅलरी आसा त्यो सुद्दां आमी क्लियर करुया ते आमी डिपार्टमेंटा कडेन बसून सगळे करतले आनी हेजे सगळे 0 hours आपूण सगळे एसेंब्लीन आपूण सगळे डिक्लेर करता हें सांगलां आनी जुनांतल्यान ह्या जून एकॅडमीक इयरांतल्यान हे सगळे आमकां फेसिलिटीज आसल्यो लागू जातल्यो तेच्या खातीर आमी जो स्ट्रायक कॉल दिल्लो तो आमी कॉल ऑफ करता आनी फाल्यांच्यान सगळे आमचे भुरगे आपल्या आपल्या ड्युटेक जॉयन जातले तेच्या खातीर हांव सगळ्या गोंयच्या मिडिया पोलीस सगळे MLAs सगळ्यांक आनी पेरंट्स टिचर आनी भुरग्यांक आनी मॅनेजमेंटाचे हांव आभार मानतां थँक्यू वेरी मच